नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. सद्याक आमी आसा कुजरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हेजे पार्किंग लॉट हांगसर. आमी हांगा कित्याक येयल्या म्हणजे ओसय हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडटा फोर कॉर्नर्स इन एसोसिएशन वीथ बेटर फोंडा. ओसय म्हणजे आतांच सद्याक शिगमो फेस्टिवल जाल्लो आसा. आमी पळयलें की लेट नायट मेरेन ढोल ताशा पथक हे जाताले, पण खुबशे लोकांक लेट मेरेन रावपाक मेळनासलें किंवा ते रावनासले आनी त्या खातीर तांकां हे ढोल ताश पळोवपाक मेळोंक ना. पण कांय भिवपाची गरज ना, कित्याक म्हणजे ओसय हो कार्यक्रम तुमकां पळोवंक मेळटा. ह्या कार्यक्रमांत आसतले ढोल ताशा पथक जे ह्या पार्किंग लॉटान घडोवन हाडटले फोर कॉर्नर्स इन एसोसिएशन वीथ बेटर फोंडा. तर आमी मेळुया आनी विचारया की ह्या प्रोग्राम कितें कितें आसतलें आनी तेंच्या कडेन भाशाभास करुया ह्या हितून, आनी कितें कितें आसतलें, कितले टायमींग आसतले आनी कितले पथक हांगसर आसतले, कितले तितून ग्रुपान कितले जाण, सगळे डिटेल आमी तेंच्या कडेन जाणून घेवया. तर आता आम्ही आयल्या फोर कॉर्नर्साच्या मेंबर्साक मेळपाक. तर सद्याक तुम्ही इंट्रोड्यूस करा आपला. माझे नाव प्रथमेश खांडेपरकर. फोर कॉर्नर्स इव्हेंट्स अँड ॲडव्हेंचर हाजो हांव एक वांगडी. म्हाज्या बरोबर आसा अनुश्री नायक, आमचे वांगडी, तशेंच यश कोपर्डेकर आनी सोम्या नायक. ओके, म्हाका एक सांग, हे ओसय हो जो कार्यक्रम तुम्ही घडोवन हाडटा तो जन्म केन्ना आयलो आनी कसो आयलो? आयडिया? ही आयडिया आयिल्ली आमकां 2018 सुमार, जेन्ना आमी पळयलें आमचे जे ढोल ताशाचे ग्रूप जे आमचे रमट म्हणा, तेका आमी जेन्ना आमी पळयलें की ग्रावंडार ऑर रस्त्यार ऑर ज्या जाग्यार परफॉर्म करता, एवरी इयर आमचो ट्रेडिशन तसोच आसा. बट जेन्ना ग्रुपांक ऑर लोकांक ते सारके क्लियरली पळोवपाक मेळना, सो आमच्या तकलेन आयलें की असलो प्लॅटफॉर्म क्रिएट करचो सो दॅट हे सगळे ग्रूप स्टेजीर परफॉर्म करतले आनी बाकीचे सगळे लोक सुशेगाद बसून तांचो परफॉर्मन्स पळयतले. ह्या विचारान आमी 2018 पयलो सिजन केलो मडगांव हांगा. तर आता हो थर्ड सिजन. करेक्ट. तो 2 सिजनान लोकांक प्रतिसाद कसो गावलो आनी जे तुवें चिंतून केल्ले सारके सक्सेसफूल जाले? हे एक्चुली टीम एफर्ट. म्हाजो असो एकट्याचो विचार न्हू. आमच्या फूल टिमीन जेन्ना डिस्कस केलें तेन्ना आमी तो 18 जेन्ना पयलो केल्लो, पयलो सुद्दां सक्सेसफूल जाल्लो. रवींद्र भवनाच्या चॅरमॅनान आमकां लिटरली सांगलेलें की तेंच्यांनी एफर्ट घालून सुद्दां रवींद्र भवन केन्ना इतलो लोकांचो रिस्पॉन्स मेळूं नासलो. बट ओसय जेन्ना फर्स्ट सिजन जालो तेन्ना लोकांक इतले लोक जाले, ऑलमोस्ट 3,500-4,000 क्रावड जाल्लो तेन्ना आमकां. सो तोच आमी नेट घेवन फुडें आयले आनी 2025 आमी सेकंड सिजन केलो पोरूचो. सांगपाक खूब बरें दिसता. बेटर फोंडाचो आमकां पोरू साथ लाभलो. श्रवणान म्हाज्या एका उतराचेर ऑन बोर्ड आयलो. श्रवणान म्हाज्या विचारांचेर विजनाचेर विश्वास दवरून आमकां सपोर्ट केलो आनी आमी सेकंड सिजन पोरू केलो. ऑलमोस्ट आमी 6,000 ते 7,000 पोरू क्रावड कवर केल्लो आनी ह्या फाटी 100% गॅरंटी आहे की 10,000 आमी क्रॉस करता. तूं हे जेन्ना येता, तूं एकलो, तुमी एकटे आशिल्ले फोर कॉर्नर्स, तेज्या बेटर फोंडा आयले, तूं एक गोंयकार दुसरे गोंयकार म्हणजे येता तेन्ना कसो सपोर्ट गावता? विचार मेळपाक जाय मेन म्हणटा ते, आनी विजन मेळपाक जाय. म्हाका याद आसा फोंड्या हांगा फार्मागुडीर हांवें श्रवणाक फोन केलो, श्रवण असो असो म्हाजे कडेन प्रोजेक्ट आसा, तूं आसा आपल्या बरोबर? श्रवणाचो एक फेमस डायलॉग आहा, करया मरे भावा. तेणें थंयच म्हाका म्हटलें करया म्हणून आनी थंयसून हेजी सुरवात जाली. तर म्हाका सांग, ह्या सिजनाक डिफरंट कितें आसतलें, कित्याक तुमी वोट करता? आमी ह्या सिजनाक ट्रिब्यूट दिता आमच्या महादेवाक आनी जे जागेकार आसात. हो जो कॉन्सेप्ट आसा ओसय, हितूनसून आमी कितें करपाक सोदता, जे वाठारान आमचे जे देव आसात तांचें नांव, तांची किर्ती गोंयभर कशी जातली, हो आमचो धाकटोसो प्रयत्न आसा. आनी हितूनसून आमी ह्या फाटी जागेकारांक ट्रिब्यूट करता. सो तुमी ह्या फाटी जे परफॉर्मन्स सुद्दां पळयतले बेजिकली, तातूंत सगळे आमचे शिवाचे गड म्हणा, दूधसागर म्हणा, नाजाल्यार आनी कोण कोण देवाचे कटमगाळ दादा म्हणा, तेंची नांवां घेतली वयतली आनी तांचे जयकार जातलो. आमी हो कमर्शियल प्लॅटफॉर्म करतात, पण हितूनसून आमच्या धर्माचे गजाली आनी आमचे देव कशे वयर आनी लोकां कडेन पावतले हाजो आमचो सदांच प्रयत्न आसा. तर कितलो वेळ दितले तुमी एक ग्रुपाक हे सगळें दाखोवपा खातीर? प्रत्येक ग्रुपाक आमी 14 ते 16 मिनटां दिल्या. ओके. 1 मिनटाचो बफर दिला, म्हटल्यार 17 मिनटां पर्यंत तेंच्यांनी परफॉर्म करपाचे. 17 उपरांत जाले की 5 मार्क्स कट जातले. 18 मिनटां 5, 19 मिनटां आनी 5, तशें कंटिन्यू जायत वयतले. तुमी 20 मिनटां वाजयले, 15 मिनटां 15 मार्क्स तुमचे गेले. तेंचो पार्टिसिपेट ना, तेंचो कितें तरी येयलो की कमी जातले रे बाबा, टायम वाडय
ना तेंच्यांनी कशें आसा आमी परफॉर्म केला सो आमकां खबर आसा की 15 मिनटां इज अ परफेक्ट टायम तितलोच तुका नेट प्रॉपर दाखोवपाक शकता और लोकां कडेन तितलो इजिली पावपाक शकता लोकांची ग्रास्पिंग कॅपेसिटी सुद्दां तितलीच आसता सो 15 मिनटां आमी दवरल्या 15चो 1 मिनिट 16 आनी 17 मिनटां पर्यंत तुमी वाजया ओके फुडें गेले जाल्यार मायनस कट जायत वयतले 5-5 मार्क्स ओके हे सगळे जज करपाक जजीस खंयसले हाडले आमी स्टार्टींग 2018सून आमचो जो पॅटर्न आसा तोच फॉलो करता आमी जजीस भायले हाडटा सो दॅट तांकां सुद्दां आमचो कल्चर इंट्रोड्यूस जावनी म्हणून हे नांवां बीन कितें नांव आमी डिस्क्लोज करिना आमी मोस्टली मे बी इव्हेंटा दिसा डिस्क्लोजूच करता ओके म्हाका आनी एक सांग जेन्ना हे जे जाता शिगम्याच्या दिसा ढोल ताशा रातचे बीन झगडी जाता किंवा चड लेट जाता आनी त्या ते लोक पळोवंक मेळना हे कशे जाग्यार घालूं शकता जाग्यार अशें तो तेंचो पर्सनल हें कितें आसा पूण आमच्या इव्हेंटाक झगडी बिगडी जावची ना लोकांक सगळ्यांक हो इव्हेंट आवडटा लोकांनी येवचो आनी सुंदर इव्हेंट जातलो तुमी येवन मुद्दम पळोवचो ओके थंयसर कितें तुमकां पळोवंक मेळना सारकें सुचरात बरोबर बरोबर सारकें तर आमच्या मदीं आसा बॅटर पोंडाचे प्रेजिडंट श्रवण नायक श्रवण हो कितल्यावो सीझन ते म्हाका सांग हो जावन आसा 3rd सीझन आनी आतां त्या 4 तारखेक आमी जो दवरलेलो आसा व्हडल्या प्रमाणान ह्या फावटी 3rd सीझन म्हणल्यार आनी देवाचे महादेव हांकां आमी ट्रिब्यूट दिला ह्या वर्सा सो जाता तितलें आमी मागता की तुमचोय आमकां बरो हातभार आसा सो ह्या आनी पब्लिसिटी जावची आनी बरें मेळचें आमकां आमी मागता पण म्हाका सांगा फाटल्या 2 सिजनान कसो रिस्पॉन्स आशिल्लो फाटल्या 2 सिजनान लोकांचो भरघोस रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी भरपूर लोक आशिल्लो जितको कॉन्सर्टाक सुद्दां जायना तेज्याकून व्हडल्या प्रमाणान एक 10,000कून चड लोक ह्या एरियान आशिल्लो लास्ट टायम पळोवपा खातीर स्पेशली ओसय सीझन 2 आनी आतां 3 पळोवपाक आमकां आनी हेज्याकून चड क्रावड जातलो असो आमकां अपेक्षा दिसता आनी लोकां कडल्यान जो रिस्पॉन्स येता तेज्या वयल्यान दिसता हेज्याकून चड आनी ह्या फावटी आमकां खूब वाडोवचें पडटलें अशें आमकांय दिसता पार्टिसिपंट आसले पळय तेंचो कसो प्रतिसाद आसलो पार्टिसिपंट्साचो आमकां बऱ्या पैकी रिस्पॉन्स मेळटा आमकां सगळ्यांचो आनी आतांय पळोवपाक सगळ्यांचे बरे रिस्पॉन्सान कॉमेंट्स येता बरें येता की आमी रावल्या अशें ते सामके तयारेन आमकां लोकां कडेन दिसता तर ह्या सिजनाक कितले पार्टिसिपंट्स आसा प्रत्येक ग्रुपाक आमी 70 पर्यंत दिला पार्टिसिपंट एक ग्रुपाक 70 मेंबर ओके तशें आमचे 13 ग्रुप येतले हांगा पार्टिसिपेट करपाक सो 13 ग्रुप म्हटल्यार ऑलमोस्ट 70 into 30 म्हटल्यार तेच्याकून मागीर तेंच्या वांगडा आनी बाकीचे मेंबर्स आसता सो हांगा पार्टिसिपंट्सूच सुमार 2000 क्रॉस जाता 2000 क्रॉस आनी तुमी कितले एक्सपेक्ट करता क्रावडाक क्रावड आमी मोर दॅन 10,000 आसात ह्या फावटी ज्या हिशोबान रिस्पॉन्स मेळटा तेतून म्हणजे 10,000 वयर क्रावड आसात ओके आनी प्लस पार्टिसिपंट कितल्यांक स्टार्ट जातले आनी कितल्यांक सोंपोवपाक प्रयत्न आसता संक स्टार्ट जातले आमी जाता तितले 10 टायमिंगांनी दिल्लो आसा सो त्या 10 टायमिंगा भितर आमी सोंपोवपाची तयारी करतात लास्ट टायम कितें जाल्ले टायम लास्ट टायम तसोच धांक बी हय तसोच आमचे त्या टायमिंगानूच आमी बसयल्ले आनी कित्याक हॉस्पिटलूय मुखार आसा सो त्या हिशोबान आमी तो जाता तितले बेगीन आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करता कारण भुरगे सगळे सुद्दां जेन्ना सामान हाडटा सुद्दां तेन्ना सुद्दां तितलो टायमिंगाचो गॅप आसता सो त्या टायमिंगा भितर तें सामान वयर दवरपा जाय आनी परफॉर्म करपा जाय सो त्या टायमिंगा भितर आमी बसून तें हें करता आमी पळयलें की आतांच शिगमो जाला हय आनी ते परतून ढोल तशें पथक आतांच तुमी हाडटा हय सो लोक तो शिगमो म्हणटा तो डिफरंट हां तो अंत्रूज महालांतलो शिगमो ओके आनी हो जो एक शिगमो आसा ह्याच प्रोग्रामाचें लेवल डिफरंट हितून आसा हितून ढोल ताशाय मिक्स आसा तो आमचो ट्रेडिशनल रोमटामेळ आनी हितून आमी कशें आहा ढोल ताशाचें एक हें दिला आनी तो लोकांक एक फुडें रावून एका जाग्यार रावून दिसचो अंत्रूज महालांतलो जो शिगमो आसता तो कंटिन्यू वचत रावता आनी हो जो आसा तो एक स्टेजीरूच दाखयतले आमी अशी आमची एक हें आसा तो लोक कित्याक येवपाक जाय ओसो पळोवपाक तेजो एक कारण आसा आम्हाला लोक ओसय पळोवपा खातीर असो जो परफॉर्मन्स जाता तो बेजिकली थोड्यांक कशें गर्देंतल्यान भितरल्यान पळोवचो पडटा आनी हांगा तुमकां स्टेजीर म्हणल्यार जेन्ना भायल्यांतल्यान फूल स्टेज अशी हे भरून दिसता त्यानी लायटींग आसता जावं वेगळे वेगळे तरेचे डिफरंट टायप ऑफ तेंगेले कोल्ड पायरो पेटयता जावं आनी कितें कितें पेटयता म्हटल्यार फायर वर्क्साचे हे तितून तो आनी कडेन दिसता सो बेजिकली लोकां कडेन बघता की ह्या लेवलाचो प्रोग्राम जाता पळय स्टेज प्रोग्राम
तो डिफरंट आणि जो रोमटामेळ आमी रस्त्या वयल्यान व्हरता तो डिफरंट. तो different. सो हो पळोवपाक हांव लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी जे लास्ट इयर दिल्लो तेज्याकूच चड दितलो ह्या फावटी अशें म्हाका तरी सामकी अपेक्षा आसा. म्हाका एक सांग लास्ट क्वेश्चन 10,000 क्रावड तुमी एक्सपेक्ट करता 10,000 सिटींग कॅपॅसिटी हांगसर आसतली दी सिटींगची कॅपेसिटी आसतात आमची 10,000 10,000 अशी आसना पण 5,000 आसता पण बाकीचे लोक जे आसा बाकीचे हय. आतां सोफाशे दिसता पळय तुमकां सो मागीर वेगळे वेगळे हे आसा स्टँडिंगूय आसता क्रावड ओके. थोडे अशे एनकरेज करपाक आसता भायल्यान क्रावड सो आमकां हे आसा की जातलो क्रावड. ओके तुमचो आनी एक पार्टनर आहा फोर फोर कॉर्नर्स तेंचेय मेळटले आनी तेंचेय प्रतिदा येतली त्यांच्याच सपोर्टान आमी इतलो हे करता सरल्या. फुडें सरल्या तेंचो आमकां पाठिंबो आसा म्हणून आमी आयज खंय तरी म्हणजे व्हडल्या लेवलाचेर हे करता. ओके आनी व्हडलें नांव न्ही ह्याय फावटी तेज्या व्हडलो जातलो. तर हे आशिल्ले फोर कॉर्नर्स आणि बेटर फोंडा हे दोन ग्रुप मेळून घडोवन हाडटा ओसय 4 तारखेक सांजचे 5:30 वरांक कुजरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या पार्किंग ग्रावंडाचेर. तुम्ही पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.